शेवटाक मायणा कुट्टरी पुलिसांक दवल्ली ॲडव्होकेट आत्महत्या प्रकरणात FIR नोंद करचीच पडली। मरण आयिल्ले ॲडव्होकेट जयंत प्रभूच्या सुसायड नोटात उल्लेख केल्ल्या बायल PSI आणि 4 कॉन्स्टेबला आड जाल्ल्या आरोपांची पुलीस चौकशी करतले अशें उपअधीक्षक संतोष देसायान सांगलें। पयर पुलीस म्हगेल्या रातचे घरा कडेन आयिल्ले आनी म्हगेल्या भावाक सोदपाक लागले आनी आमचे घरा रातचे येवन आमकां त्रास करपाक लागले आनी सांगपाक लागले की आमी म्हगेल्या भावाक घरा लिपोवन दवरता। ताची फॅमिली मेंबर्सांनी दोतोराच्या तांकां कळयिल्लें की तो पळय भुरगो आसा ताका ते सोदपाक घरा कडेन गेल्ले की तो IPHB एडमीट आसा, तो घरा कडेन ना। आनी हो क्लियर कट WhatsApp मेसेज दोतोरा मोबायला वयल्यान त्या रिक्वायर्ड ऑफिसर पळय आसा PSI आसा ताचे मोबायल तें जातकीर सवायसक सुमार मेसेज वचून सुद्दां 10:30 सुमार ती ताच्या घरा कडेन गेली। ह्या प्रकरणात गुन्यांव नोंद केला। छळ जाला काय ना हाची तपासणी करतले अशें देसाय सांगता। निमाणे मडगांव DYSP संतोष देसायान मायणा कुट्टरी पुलिसांक लेडी PSI आड सर्गेस्त ॲडव्होकेट जयंत प्रभूचे आत्महत्या गुन्यांव नोंद करपाचो आदेश दिलो। देसायान सांगलें एके बायलेन आपलो सहकार्याक संदेश धाडून आनी तिका फॉलोअप करून त्रास दिता अशी कागाळ केल्ल्यान पुलिसांनी 24 ऑगस्टाक गुन्यांव नोंद केल्लो। फुली कॉपरेट केलें। आमचो डिमांड इतलोच आशिल्लो की आमचो एक सिनियर कलीग आसा आशिल्लो ॲडव्होकेट जयंत प्रभू आनी ताजो सुसायड आशिल्लो पळय तो एबॅटमेंट टू कमीट सुसायड म्हणून रेजिस्टर करतो तसो आमी एक कंप्लेन दिली आनी ताच्या चल्यान कंप्लेन ती रेजिस्टर जाली नाशिल्ली। ती रेजिस्टर करची आनी जे पळय कोण ऑफिसर ह्या खातीर रिस्पॉन्सिबल आसा ताचेर FIR रेजिस्टर करचो अशें आमचो डिमांड आसा। तो आमी बरे वेळ रावन आमकां पुलिसा कडेन कॉपरेशन मेळ्ळें आनी आतां आमकां 100% हें मेळ्ळा, कन्फर्मेशन मेळ्ळा की ऑफेन्स रेजिस्टर जालो। लेडी PSI अनुष्का परब आनी 4 कॉन्स्टेबल्स हांचेर सद्याक ऑफेन्स रेजिस्टर जाला जे ताचे दोतोराच्या घरा कडेन गेल्ले रातची 2:15 वरांनी आनी ताणी दुसरे दिसाक ताणें डायिंग डिक्लेरेशन करून नोट बरयला, सुसायड नोट बरोवन ताणें सुसायड। पयर पुलीस म्हगेल्या रातचे घरा कडेन आयिल्ले आनी म्हगेल्या भावाक सोदपाक लागले आनी आमचे घरा रातचे येवन आमकां त्रास करपाक लागले आनी सांगपाक लागले की आमी म्हगेल्या भावाक घरा लिपोवन दवरता। आनी ताका लागून म्हगेल्या बापाचेर खूब प्रेशर आयलो आनी म्हगे बापूय डिप्रेशनाक गेलो आनी काल म्हज्या बाबान आपलो जीव घेतलो पुलिसा प्रेशराचेर। आनी मरचे पयलीं म्हज्या बाबान एक सुसायड नोट बरयलो आनी तातूंत भितर PSI अनुष्का परब हांचें नांव घेतलें आनी तांचे 4 पुलीस कॉन्स्टेबल आयले हांचें नांव घेतलें आनी म्हणलां की तांचे प्रेशराचेर आपूण आपलो जीव दिता आनी ताणें आपले त्रास केला म्हणून आपूण जीव दिता अशें म्हणून ताणें आपल्या हाचेर बरयलां। हांव पुलीस स्टेशनाचेर आयलां। कायदो आम जनतेक लागता तसो पुलिसांकूय लागू जाता। जायते खेपे पुलीस कायद्या भायर वचून दादागिरी करतात। लेडी PSI अनुष्का परबान कॉन्स्टेबलाक घेवन कशे तरेन बेकायदेशीर हालचाली केल्यो तें सांगतना अमेय प्रभू देसायान पुलिसांची दादागिरी आनी बेकायदेशीरपणाचेर बोट दवरलें। आयकात ताका। कायदो सांगता की बिफोर सनसेट आनी आफ्टर सनरायज ह्या मदल्या टायमार घरा कडेन वचून इन्वेस्टिगेशन करपाक मेळटा, नाजाल्यार ती प्रॉपर परमिशन वचची पडटा। सो हांगा परमिशन नासतना आनी हांगा आमचो एकूच मेन इश्यू आशिल्लो असो की जाल्लें कितें की आमी ताची फॅमिली मेंबर्सांनी दोतोराच्या तांकां कळयिल्लें की तो पळय भुरगो आसा ताका ते सोदपाक घरा कडेन गेल्ले की तो IPHB एडमीट आसा, तो घरा कडेन ना। आनी हो क्लियर कट WhatsApp मेसेज दोतोरा मोबायला वयल्यान त्या रिक्वायर्ड ऑफिसर पळय आसा PSI आसा ताचे मोबायल तें जातकीर सवायसक सुमार मेसेज वचून सुद्दां 10:30 सुमार ती ताच्या घरा कडेन गेली। ह्या खातीर ऑफेन्स। आनी ह्या एकूण प्रकरणाचेर मडगांवचो DYSP संतोष देसायान कशा उतरांनी स्पश्टीकरण दिलें तेंवूय आयकात। पुलिसांच्या इन्व्हेस्टिगेशन नेमा विशीं आमच्या रिपोर्टरान ताका प्रश्न विचारलो। आयकात ताची जाप। आमी 24 तारखेर एक ऑफेन्स रेजिस्टर केल्लो। एकट्यान कंप्लेन दिली लेडीन की आपल्याक एकटो आपल्याचो कलीग आपल्या सतायता आनी आपल्या फाटल्यान येता, आपल्या मेसेजी धाडटा। आमी ऑफेन्स रेजिस्टर केल्लें, तेजें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें। तेन्ना आमी त्या इन्व्हेस्टिगेशन करता आसतना आमी आमची लेडी PSI इन्व्हेस्टिगेशन करताले तेन्ना ड्युरींग द कोर्स ऑफ इन्व्हेस्टिगेशनाक तें गेल्लें तेन्ना तेणी तेंच्या कोण एकट्या त्या एक्युजाच्या बापायन हें केलें की दुसरे दिसा तेणी सुसायड केली
ते म्हणटा की पुलिसान स्वताले म्हणा त्याने हें केली आनी तरी सुसायडान नोट दवरलो आमी सद्याक केस रेजिस्टर केली आसा आनी आमी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा कितें आसा तें पळयतले कितें कितें खरें हॅरेसमेंट जाला कितें आसा तें पयलीं आमी केस रेजिस्टर केली साहेब खंयचे पुलीस स्टेशनाचेर केली मायना कुर्तनी पुलीस स्टेशन मायना कुर्तनी पुलीस स्टेशन केस रेजिस्टर केला इन्व्हेस्टिगेशन चालू सर साहेब हे जे इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसा हेणी इन्व्हेस्टिगेशनाक वचपाक जायना अशें कितें आसा तशें कांय ना इन्व्हेस्टिगेशन प्रोसेसाक गेल्ली तें बट तेमी प्रायमा बेसी म्हणलां की अशें अशें लावन तेणी सुसायड केली बट तेजेर पळयता न्हू इन्व्हेस्टिगेशन कितें आसा तें जातालें गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेंकार.